नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं वेदा मणेरीकर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. दिव्यांग विद्यार्थ्यांक रावपाक खासा सोयी आशिल्ली वसतिघरां बांदपाचो सरकाराचो विचार आसा अशी माहिती मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी दिली. कुडचडे हांगा बांदतल्या नव्या संजय स्कूल इमारतीचो बुन्यादी फातर काल मुखेलमंत्री सावंत हांणी घालो. त्या वेळार ते उलयताले. ही वसतिघरां चलोवचे खातीर जर कोणूय सेवाभावी संस्था फुडें आयली तर ते संस्थेक सरकार पुराय अनुदान दितलें अशें ह्या वेळार तांणी सांगलें. थळावे आमदार निलेश काब्राल, संजय स्कूलाचे अध्यक्ष सिद्धार्थ कुंकळयेकार आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. लोकसभा वेंचणुके खातीर आम आदमी पक्षान दक्षिण गोंयचे उमेदवार म्हूण बाणावलीचे आमदार वेन्झी विएगस हांचें नांव जाहीर केलां. पक्षाचे गोंयचे मुखेली ॲडव्होकेट अमित पालेकार हांणी तांच्या नांवाची घोशणा केली. आरजी उपरांत आतां आम आदमी पक्षान लोकसभे खातीर एका उमेदवाराची घोशणा केल्या. आप हो इंडिया आघाडीचो घटक पक्ष आसा. आपान एक उमेदवार जाहीर केल्ल्यान गोंयांत सुद्धा इंडिया आघाडी इबाडपाच्या वाटेर आसा. इंडिया आघाडी विशीं काँग्रेस पक्ष गंभीरतायेन विचार करिना. काँग्रेस निर्णय घेवपाक उशीर करता म्हूण लोकसभा उमेदवाराची घोशणा पक्षान केल्या अशें गोंयचे मुखेली ॲडव्होकेट अमित पालेकार हांणी सांगलें. आप हो इंडिया आघाडीचो घटक पक्ष आसा. लोकसभा वेंचणूक जाहीर जावंक नासली तरी सगळ्या पक्षांनी लोकसभा वेंचणुकेची तयारी सुरू केल्या. सोमारा भाजपाच्या वेंचणूक समितीची बसका जाले उपरांत काल आपान उमेदवाराची घोशणा केल्या. छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या राज्याभिषेक सुवाळ्याक 350 वर्सां पुराय जाल्ल्याची परब मनोवपा खातीर फोंडें नगरपालिका आनी गोंय सरकाराच्या पर्यटन खात्यान सहकार्यान फोंडें नगरपालिके वतीन वेगवेगळ्यो सांस्कृतीक कार्यावळी घडोवन हाडल्यात. आयज 4 वरांचेर फोंडेंच्या पोरण्या बस स्टँडाचेर ही कार्यावळ सुरू जातली. ह्या निमतान सांजे 4 वरांचेर शिवसंस्कृती ढोल ताशा पथक उजगांवाची खाशेली ढोल ताशा कार्यावळ जातली. फोंडें पालिकेच्या मर्यादीत 12 वर्सां सकयल्या आनी 12 वर्सां वयर आशिल्ल्या भुरग्यां खातीर छत्रपती शिवाजी महाराजांचेर आदारिल्ली वेशभूषा सर्त सांजे 4:30 वरांचेर जातली. ह्या सुवाळ्याची मुखेल कार्यावळ सांजे 7 ते 8 वरां मेरेन जातली. कार्यावळीचे मुखेल सोयरे समितीचे पदाधिकारी आनी कृषी मंत्री रवी नायक हाजीर आसतले. ह्या वेळार माचयेर फोंडेंचे नगराध्यक्ष रितेश नायक, मुखेल अधिकारी योगीराज गोसावी आनी हेर मानेस्त हाजीर आसतले. मडगांव पालिकेच्यो नव्यो उपनगराध्यक्ष म्हूण काल बबिता नाईक ह्यो बिनविरोध वेंचून आयल्यो. नाईक हांचो एकूच उमेदवारी अर्ज आशिल्ल्यान वेंचणूक अधिकारी रमेश गांवकार हांणी तांची निवड जाहीर केली. आदल्यो उपनगराध्यक्ष दिपाली सावळ हांणी आपल्या पदाचो राजिनामो दिल्ल्यान रिते जाल्लें हें पद भरून काडपाक ही बसका काल आपयल्ली. केंद्रीय माध्यमीक शिक्षण मंडळान 10वी आनी 12वेच्या येवपी परिक्षेविशीं पातळावपी फटीच्या खबरांविशीं म्हायती दिल्या. 10वी आनी 12वी वर्गांची CBSEची वर्सुकी मंडळ परीक्षा 15 फेब्रुवारी ते 2 एप्रिल मेरेन जावपाची आसा. परीक्षेच्या वेळार कांय बेईमान घटकांनी सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्माचेर परीक्षांच्यो प्रस्नपत्रिका मेळटात असो दावो करून पेपर लीक करपाविशीं खबरो पातळायल्ल्यो अशें CBSEन सांगलें. 2024 वर्साच्या परीक्षे वेळार अशे तरेच्या खबरांचेर दोळे धांपून विस्वास दवरचो न्हय अशी मंडळान लोकांक शिटकावणी दिल्या. खांडोळेच्या सरकारी कला, विज्ञान आनी वाणिज्य महाविद्यालयाच्या कोंकणी विभागा वतीन पुराभिलेख संचालनालयाच्या जोड पालवान 5 सत्रांनी पुर्विल्ले कोंकणी साहित्य आनी संशोधनाच्यो नव्यो दिशा हो राज्य पावंड्यावयलो परिसंवाद घडोवन हाडटात. ही कार्यावळ आयज सकाळी 9 ते सांजे 5 वरां मजगतीं सरकारी महाविद्यालय माशेल खांडोळे हांगा जातली. सकाळी 10 ते 11:30 मेरेन उक्तावण सुवाळो जातलो. ह्या सुवाळ्यात समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर आसतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या 2 दिसांच्या संयुक्त अरब अमिरात UAEच्या भेटीच्या दुसऱ्या दिसा आयज दुबयत UAEचे उपराष्ट्राध्यक्ष, प्रधानमंत्री आनी संरक्षण मंत्री शेख मोहम्मद बिन रशीद अल मक्तूम हांचे कडेन द्विपक्षीय बसकेंतल्यान सुरू जातली. दोनूय राष्ट्रां मदीं आदींच घटमूट आशिल्ली भागीदारी आनीकूय घटमूट करपाचेर ह्या बसकेंत भर दितले. हे बसके उपरांत प्रधानमंत्री मोदी भारत मार्चचें उक्तावण करतले. प्रधानमंत्री मोदी हांणी काल अबुधाबीत आशिल्ल्या भारतीय समाजाक अहलन मोदी ह्या तांच्या सन्मानार्थ आयोजीत केल्ल्या कार्यावळीत संबोधन केलें. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.